चाललेलो आसा आणि ह्या समाज बदलत चाललेलो आसा आणि त्या बदला प्रमाणे आयज आयज लोकांक आश्वासनां नाका तर फक्त आश्वासनां नाका ती कृती जाय. म्हणजे जे कितें आश्वासनां दिता ती पूर्ण करपाची क्षमता असलेले असे आयज काल ताका निर्भीड अशे आनी जोमाचे असे नेतृत्व जाय आसता. त्या प्रमाण आयज तशी जर एखादी व्यक्तिमत्व आमकां जर मेळ्ळें जाल्यार त्या नेतृत्वाक सगळ्यांचो सपोर्ट बरो मेळटा. आयज काल फक्त कांय नेते आसता फक्त आश्वासनां दिता पूण तेची पुर्ती जायना. अशी पुर्ती करपी जे नेते आसा ते आमकां जाय आसता. त्या खातीर आयज आमचे हांगासरले संपूर्ण मये मतदारसंघांचे वेगवेगळ्या थरांतून वेगवेगळ्या गांवांतून भागातून वाड्या वचून हे लोक जमलेले आसा आणि तेंचो विचार आसा की आमकां एक असो व्यक्तिमत्व जाय जे आमकां सगळ्या कामांनी सपोर्ट करता. आयज काल अशें पळोवन येता की आमच्या गांवांत म्हणा वाड्यार म्हणा किंवा संपूर्ण मतदारसंघात म्हणा भरपूर अश्यो समस्या आसा. भरपूर समस्या आहा ज्यो समस्यांकडे आतांचे जे आसा ते कशें सपोर्ट करता की आपलो मनीस तुपलो मनीस अशा गोष्टींनी निस्वार्थी भावनेन अशें सपोर्ट करपी अशें कोण आमकां व्यक्तिमत्व मेळना. सो त्या खातीर आमी अशे खूब सपोर्ट केलो. शेती म्हणा शेती खातीर तेंच्यांनी खूब सपोर्ट केलो आणि लोक आमच्या गांवचे म्हणा मये मतदारसंघांचे लोक म्हणटा शेती कडेन वळले आणि शेती खातीर तेणी आमकां खूब सपोर्ट केलो. त्याच प्रमाण वेगवेगळ्या थरांसून तेंच्यांनी सपोर्ट केलो. जशें की शाळेंत साहित्य वांटप म्हणा किंवा कोणाक गरजूक कोणाचें घर मोडलां तेच्या घराची शेड तयार करप आणि कितें अशें कितें कोण आजारी आसा तांकां मदत करप. ज्या जाग्यार आमचे अशे बाकीचे लोक जे पावले ना अशा जाग्यांचेर त्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा आणि त्या कारणां खातीर आयज हे सगळे एकत्रीत जमल्या आणि तेंची जी कितें मागणी आसा ती तुमकां ते सांगतलेच. पूण आमकां दिसता की अशें एक व्यक्तिमत्व जे सांगपाचें म्हटल्यार युवा उद्योजक माननीय श्री सद्गुरू धुमे हेंच्यांनी आमच्या गांवा खातीर म्हणा किंवा बाकीच्या मये गांवा खातीर चोडण गांवा खातीर शिरगांव गांवा खातीर असो खुबसो सपोर्ट दिल्लो आसा आणि युवा वर्ग आयज काल शेती कडेन आकर्शीत जाल्लेले आसा. त्या खातीर तांकां शेती खातीर तेंच्यांनी वेगवेगळी साधनां प्रदान केली. सो असो एक दूरदृश्टी दवरून आणि तेंच्यान एक आमी हें पयली की ते खंयचेंय काम हातीन घेतलें की रोखडेंच तेचें इम्प्लिमेंटेशन जाता जें आयज काल म्हत्वाचें आसता. कारण आयज काल अशें आसा की सरकार दरबारी सुद्दां इवन जर एखादी फायल कामां घातली जाल्यार तिका कितलोसो विलंब लागता. म्हणजे वेळ काडून धोरण हें चालू आसा आणि कांय गोश्टीं कडेन आपलो तुपलो असो करून ते हें केल्लें आसता. पूण आमी जर आमचो देश जर शेती कृशी प्रधान देश म्हणटा जाल्यार शेती ही आमची फर्स्ट प्रिफरन्सार आसा. तशेंच आमचे आयज जे शेतकरी बंधू जमल्या तांकां खूब सपोर्ट केल्ल्या आसा कारणान शेती ही गरीब थराचो मनीस करता आणि तांकां जर असो सपोर्ट मेळत जाल्यार आयज काल खूब बरें जावं शकता. आमी स्वलंबी जावं शकता. गांवांचे लोक स्वावलंबी जावं शकता आणि ते बरें कितें तरी करूं शकता. पूण हे कांय प्रमाणान आमच्या गांवान अशें फाटीं पडलें. आमी आतां म्हाजीच उदाहरण दिता तुमकां. म्हाजीच शेती आसा. ज्या शेती खातीर कांय कामां आमी खूब तेंप जालो घातलेली आसा पूण म्हाका खबर ना कित्या खातीर पेंडींग जाता. आमी विद्यमान आमदारा कडेन सुद्दां संपर्क केलो पूण ती कांय आमची कामां सिद्ध जालीच ना. पूण त्याच जाग्याचेर इतर कामां जाल्यार ती फास्ट जाता. हांव उदाहरण दिना पूण एक जस्ट तुमकां सांगता की अशी सुद्दां परिस्थिती हांवें स्वता अनुभवलेली आसा. पूण अश्यो गोश्टी त्या शेता खातीरूच जेन्ना आमकां मदत जाय पडली तेन्ना म्हाजो भाव उल्हास फाळकर हेंकाय अप्रोच केलो. तर हेणी इमिजिएटली तेचेर कृती घेतली आणि आमची जी नाशाडी जावपाची आसली शेताची ती वाचवली. अशा कित्येक जाणांक तेंच्यांनी मदत केल्लेली आसा. सगळ्या गांवांनी मदत केल्लेली आसा. तर अशें म्हाका दिसता की आयज युवा उद्योजक आतां समाजसेवक म्हणुया आमी तांकां आणि एक कृतीशील अशे आणि बरें नेतृत्व आसलेले एक धडाडीचे अशे उमेदवार म्हणून सद्गुरू धुमे हे जावं शकता. आणि त्या खातीर आमी ताका दिसता अशें दिसता की आमी ताका
पूर्णपणे पाठिंबा दिवचो आणि ताका एक बळ मेळचें. कारण अशें आसता की एक मनीस जर खूब कितें तरी करता, ताका जर समाज सेवा करपाची उमेद आसा जाल्यार ताका खंयसून तरी एक सपोर्ट असो लागता. स्वताच्या कर्तृत्वार जर तेणी जरी करपाक सुरवात केली जाल्यार एक सरकारी दरब्यार आसून ताका एक सपोर्ट जाय पडटा. नाजाल्यार कितें जाता की हो आनी मनीस कित्याक करता अशें करून कांय गोश्टी भितर अश्यो इन्वॉल्व जाता की तेचे खंय तरी ताका आडकाठी हाडप हे बी प्रकार चल्लेले आसता. आणि तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की हे सुद्दां गोश्टी समाजान चालू आसा. म्हणून ताका बरें एक सपोर्ट मेळचो आणि तेणी फुडें सरचें. आणि तेणी जर फुडें सरलो जाल्यार खुबश्यो गोश्टी तडीक जावं शकता. त्या खातीर आमी मागता की ताका आमी सपोर्ट करतात. पूण ताका एक बरी सुवर्ण संदी मेळची आणि ताका एक प्रेरणा मेळटली आणि त्या प्रेरणेन आमी सगळे एकमतान फुडें सरूंक शकता. तुमचें नांव कितें? माझे नाव संजय फाळके. आणि कुठे उलयता? नमस्कार, हांव नागेश नायक. जेन्ना आमचेर एक असो प्रसंग येयलो शेता बद्दल, तेन्ना आमकां मशिनां ना आनी कितें ना. आमी गव्हर्मेंटा कडेन वचून थकले. तेन्ना एक आमकां आमचो रमेश मायनकार आहा, तेणी आमकां एक मनीस आरे आमकां मदत करूंक शकता असो म्हणून आमकां सूचित केलें. सूचित केल्या बरोबर तेणी आमची सगळी मशिनां म्हूण आतां आमकां तो लुवपाचें मशीन दिवपाचो आहा सगळें म्हणून आमची ज्यो शेतकऱ्यांची गरजो आहा त्यो तेणी भागयल्यो. जे करून तो हरशीं आमच्या संपर्कांतून नासलो, पूण तेचे जे समाज कार्य आहा न्हू तें खरोखरच बरें आहा. तो प्रत्यक्ष वचोन त्या जाग्यार पळयता. जशें आमदार सुद्दां आजून पळयना म्हटल्यार तो वचोन रातोरात पळोवन केन्ना पण टायम वचोन तो पळयता. लोकांची घरांची कामां केला आनी भाईन वचोन स्वता आपूण सद्गुरू धुमेन म्हणजे हांव भाई म्हणटा तेणी स्वता वचोन लोकांच्या घरांचें निरीक्षण करून तेणी लोकांक आश्वासनां दिल्लेलें आहा. आनी तो आश्वासन कितके बेगीन करपाचें आहा तो ताबडतोब करता. कित्याक तर एकाल्याची भिंत पडलेली आहा, ताका तर कोणाचे हे पत्रे गेल्लेले आहा, म्हणून ते कशें करून तेणी तेचें तें कार्य चालूच आहा. आनी आजून पासून आतां आमी पळयता MG पार्टी येयली, काँग्रेस येयली, BJP येयली, तरी आमच्या मयांत तुमी पळोवंक शकता की मयांत आमच्या वयता थंय खुबशीं कामां पेंडींग आहा. आजून कोणीच तेचें लक्ष दिना. तुमी म्हणटा मयाकार झगाडटा आमचे कस्टडीन जरी जागा आसली ती गव्हर्मेंट अंडर आहा, तेन्ना गव्हर्मेंटान तें काम करून घेवंक शकता. जेन्ना आतां तुमी सिटीन चला प्लस कळंगुटी सारके चला, तुमी पळया कशी आहा ती जागा आनी तेंचें काम कशें आहा तें पळय. तरी आतां आमी ह्या BJPक कॅन्डिडेट कितकेच दिले, बरे मोठे दिले, बरे श्रीमंत दिले, पूण तेंच्यांनी सगळें दुर्लक्ष केल्लेलें आहा. तेन्ना आमकां अशें दिसता की आमचो भाई धुमे हो आमकां हेल्प करतलो गो. कित्याक तो तेचें काम करप बरें आसा. तो येवन पयलीं पळयता आनी मागीर काम दिता. म्हणून हांव अशें करता तेणी आमी भाईक हांवें रिक्वेस्ट वयल्यान केला, तूं इलेक्शनाक फुडें सर, आमचो तुमकां पाठिंबो आहा. देव बरें. कोण उलयता न्ही? हांव महेश वळवयकर. आयज आमी कितलींशीं वर्सां पळयता पिळगांव पंचायत म्हणून नाका आमची मये पंचायती सगळे कडेन आमी जे पळय आमचे यूथ एम्प्लॉयमेंटाक लागून फाटीं पडलेले आसा. गव्हर्मेंट सर्विसी आमच्या मतदारसंघांत तितल्यो मेळना. आमचे जे पळय फाटले आमदार निवडून येयले तेंच्यांनी कांयच तेजेर लक्ष दिल्लें ना. नाल्यार बाकीच्या वाळपय म्हणूं नाका, आतां साखळी म्हणूं नाका, गव्हर्मेंट जॉबांचे तेवटेन सारके भुरग्यांक कितलेशे मेळटा. आमकां हांगा ते सुद्दां एक आशा ना. ताका लागून आमी ज्या आयज फुडें आमच्या भुरग्यांक लागून एक असो विचार केल्लो आसा की एक असो व्यक्ती हांगा आमकां जाय की तेचे कामाची पद्दत निराळीच आसपाक जाय, की तो स्वता आपूण जावन ती कामां करतलो. कित्याक आतां तेंचे सद्गुरू धुमेचे एक तुमकां हांव एग्जाम्पल दितां की अशेंच आमच्या देवस्थानाचे एका मंटपाचे गेली 5 वर्सां आमदारान चिरो लायिल्लो
पूण तेजें काम चालू जावना आनी ताका लागून आमची एक शेड आसली ती पडपाच्या हेजेर पावलेली जे आमी सामान दवरताले देवस्थानाचे आनी त्या हितूंतल्यान आमी सद्गुरू धुमेक कॉन्टॅक्ट केलो आनी तांकां म्हटलें अशें अशें आसा आमचें एक देवस्थानाचें काम आसा तेंच्यांनी 4 तारखेक हांवें तांकां सांगलां 5 तारखेक तेंच्यांनी सकाळीं म्हाका सांगलें की तुमी सगळे देवस्थान कमिटी थंय येवन रावा आमी थंय येता आनी तुमचें तें कितें तें पळोवया म्हणून आनी 5 तारखेक तेंच्यांनी येवन सकाळीं जर तेंचे सगळे येवन तेंच्यांनी पळयलें आनी 7 तारखेच्यान काम स्टार्ट केलें बुनयाद मारली सगळी केली आनी 19 तारखेक 19 एप्रिलाक अक्षय तृतीयेक चिरो लायलो आनी कालच्या आयतार हांवें तेजें इनॉग्रेशन केलें त्या रुमाचें म्हणजे 2 म्हयन्या भितर तो रूम आमकां तेंच्यांनी तयार करून दिलो इतले कामाची तळमळ तांकां आसा ताका लागून असलो मनीस जो खरोच लोकांची सेवा करतलो आज शेतकऱ्यांक लागून तेंच्यांनी कितलेशें काम केल्लें आसा सबंद कुडचिरे ते सबंद मये कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेंचें काम जोरान चालू आसा आतां आमच्या राजकीय पक्षांक एक सांगणें आसा की तांकां ह्या मये मतदारसंघाची तिकीट दिवची आनी ह्या मयाचो विकास तेंच्या हातून करून घेवचो आनी आमकां विश्वास आसा की तेंची जी कामाची जिद्द आसा पळय त्या हेतूर ते आमच्या मयाचो विकास करतले आनी सगळ्या गोंयाचोय विकास करतले आनी देशाचो विकास करतले आमच्या मयाचेंय नांव वयर सरतलें आमच्या सगळ्या लोकांची सेवा जातली इतलें सांगून म्हाजे 2 शब्द सोंपयले खंयची तुम्ही पार्टी आता खंयच्या राजकीय पक्षाची मागता तेका खंयच्या पार्टीची मागता राजकीय पक्षाची म्हणजे आतां आमचे राजकीय पक्ष आहा ते कांय तशें हें करिना न्हू कशें कोण ते कांय कळचें ना पूण आमची बीजेपी कडेन तेंची मागपाची चडशी तशें बीजेपीन दिवची तांकां तिकीट बीजेपी कडेन पण बीजेपीचो ऑलरेडी आमदार आहा मरे तेच सांगता न्हू तशें कार्य जावंक ना न्हू कार्य जर जाल्लें जाल्यार आमकां तशें हें नसलें न्हू तुम्ही कार्यकर्ते बीजेपीचे आम कार्यकर्ते न्हू बीजेपी कोण आसा कार्यकर्ते बीजेपीचे कार्यकर्ते आमचे तुम्ही बीजेपी ना तो पयलो मेंबर जाय न्हू काय इंडिपेंडंट वयतलो तशे विचार आसतात तेंचो इंडिपेंडंट वचपाचो विचार आसतलो कित्याक ते कार्य तेंचें चालू आसा आनी जर लोकांक जर मयेच्या लोकांक जर तेंची जर गरज आसा जाल्यार आमीच तांकां हें करतले की तुमी राजकीय पक्षाची तशी म्हणना तुमी अपक्ष सुद्दां रावन आमी तुमकां निवडून हाडटले इतली आमी तयारी केल्लेली आसा आज येयला तो ना येवंक ना ना एक कहानी कितें जाता तुमकां की आमच्या मये मतदारसंघान कारापूर सर्वंटचो फाल्यां 100वा दीस स्ट्रायक आहा केन्ना एप्रोच केल्या तुमी थंय तांकां कसो पाठिंबो आनी एप्रोच केला पयलीं ना आमी तेंच्या कडेन एप्रोच तशें करूंक ना तोवूय गांव आमच्या हय आमचे आनी आमचोय तांकां तसो पाठिंबो आसात कित्याक लोकांक पूण गेले तुमी? ना आमी तेंच्या कडेन पावूंक नासले तशें कित्याक आमी म्हणून आमच्या जे मायनींग लागून लढो चल्ला पळय तितून आमी आमचे सक्रीय आसा आमी आमच्या विशयांचेर आसा कित्याक आमी आतां तुमकां प्रसार माध्यमांक खबर आसतली की फाटलीं 2-2.5 वर्सां आमी मायनिंगेक लागून आमचोय लढो चालू आसा आमच्या गांवानूय लढो चालू सपोर्ट आसा. दितले तुमी हा? तांकां सपोर्ट करतले हय सपोर्ट आमचो आसतलो तांकां तुमी केला पयलीं थंय ना तेंचे कांय आयडिया ना म्हाका. ओके आनी कोण उलयता घे ती लेडीजांक उलोवनी मातशे लेडीज उलयात ना ते पार्टीचे दिना जाल्यार तुमी इंडिपेंडंट तर रावतलो तुमी इंडिपेंडंट रावपाची तयारी आसा काय कशें कितें सांगला तेणें तुमकां म्हणजे तुम्ही तशी तयारी करून दवरला आमी तो जे काम करता न्हू ते हिसपान आमी ताका पाठिंबो आमी सांगतले ताका Independent राव म्हणून. सपोर्ट करतले मागीर तेची मर्जी आहा न्हू पार्टी दिना पासून मी पार्टी म्हणटा पूण म्हाका अशें दिसता की म्हाजें स्पश्ट मत आहा की पार्टी पळोवच्या पेक्षा आमी व्यक्ती पळोवची पडटली आयज काल कारण आयज काल खंयच्यो पार्टी सगळ्यो पार्टी म्हाका तर अशें दिसता की सगळ्यो पार्टी एकाच माळेच्यो म्हणी आयज तुमकां गोंयाची कितें म्हणटा. परिस्थिती आहा प्रत्येक कडेन वयता थंय कितें चल्लां खंय कितें कितले स्ट्रायक आनी कितली एजिटेशन आनी कितें चालू आसा गोंयांत हें तुमकां खबर आसा सो आमी पार्टी कशी पळोव एक पार्टी कशी पळोव आयज सो पार्टी पळोवच्या पेक्षा रेदर दॅन लुकींग फॉर पार्टी वी हॅव टू लूक फॉर द कॅन्डिडेट दॅट मिन्स ही वील गो इंडिपेंडंटली
आनी ही मे इंडिपेंडंट जरी असलो तरी आमकां जर बरो कॅन्डिडेट एक मेळटा, नेतृत्वशील असो कॅन्डिडेट मेळटा, बरी लिडरशीप मेळटा जाल्यार आमी ताका डेफिनेटली फॉलो करप न्ही. आयज काल पार्टी कितें करता, आपले मनीस, आपले कोण खंयचे मंडळां, खंयची हे कार्यकर्ते आपले तांकांच सपोर्ट करता. आयज काल खंयचो रेफरन्स कसलो दिवचो जालो जाल्यार पार्टी कडसून घेवपाक जाय. हांव म्हणटा कित्याक, जेन्ना एक कॅन्डिडेट मतदाराक म्हणून कितें तरी आयज काल हें आसता न्हू, मतदार हो एक आमच्या संविधानान बरयल्लें आहा. आयज काल लोकशाही खंय पावल्या. लोकशाही आयज काल आमी उलयतले, आयज आमी हांगासर उलयता, म्हाका खबर ना फाल्यां कितें जायत तें आमचेर. अश्यो गोश्टी जर चल्ल्या जाल्यार आमी आयज पार्टी कित्याक पळोवची. हांव तुमकां एक म्हाजें एग्जाम्पल दिता, सादें, म्हाका आतां मुद्दम दिवचें पडलें तुमकां एग्जाम्पल. अशी एक गोश्ट हांव सांगता तुमकां, जी हांव सांगता हांव एक नाट्य कलाकार ना म्हटल्यार कशी तरी हांवें 35 नाटकां आज पर्यंत बरयलां. हांव ही म्हाजी व्यथा सांगता. एक 35 नाटकां हांवें बरयल्या आनी म्हाका दिसता की आमच्या ह्या मये मतदारसंघान संपूर्ण 35 नाटकां बरोवपी हांव एकटोच आसतलो सगळ्यान हायेस्ट रायटींग क्षेत्रांत. म्हणजे कलेच्या क्षेत्रांत म्हाजो खूब वावर आहा आयज काल. आनी आमची एक संस्था आहा, जे संस्थेन आमी ह्या वर्साचे भांगराळे वर्षाचे म्हणजे 50th इयर गोल्डन जुबलीच्या कोंकणी नाट्य स्पर्धेन पयलें बक्षीस काडलें, प्राप्त केलें आमी. स्पर्धा केन्ना जाल्ली, जवळ जवळ फाटली आतां 6 म्हयने सुमार जाले. काल पयर तिचें प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जालां. आतां 6 म्हयने पयलीं जाली आनी आमी ऑल गोवा रिप्रेझेंटेड करून पयलें बक्षीस प्राप्त केलें. जाल्यार आमच्या मये मतदारसंघांच्या आमदारांक जावं आनी कोणाक तेची कांयच आमची दखल घेवंक ना अजून पर्यंत, कांयच घेवंक ना दखल. म्हणजे आमकां कलाकारांकूय हांगासर म्हणजे आमदाराचेर खुश ना तुमी? आमी कशे खुश आसतले. आमची जी संस्था आसा आमकां एक सादें एप्रिसिएशन ना, एक सादें कॉंग्रेच्युलेशन ना तो पर्यंत आयज पासून. सो हो एक म्हाजो पर्सनल एक्सपिरियन्स हांवें तुमकां सांगलो एज अ कलाकार. सो आमकां जर आमकां जर ट्रीट केलें वयता, आयज कलाकार हे म्हत्वाचो घटक आसा अशा कामांनी, पूण तें बी जायना. खंयचे पार्टी खातीर आमी म्हणिना की आमी व्यक्तिमत्व पळोवन आमी कितें तें ठरयतले. आमदार कसो जाय को दिसता तुमकां? आमदार कसो जाय तो हांवें पयलींच सांगलेलो आसा न्ही. एक आमकां अशें नेतृत्व जाय की जे अशी समाजा कडेन सारकें तेजे एकदम बांदिलकी आसपाक जाय, वेगळे अशें नाका. आतां बाकीचे एक वेगळी दृश्टी दवरून तो जो कामां करतलो आमच्या गांवाचे म्हणा, बाकीचे प्रत्यक्ष अशे तळागाळाक वचून जो कितें प्रॉब्लेम सॉल्व करतलो. अनएम्प्लॉयमेंट आमच्या खूब आसा. अनएम्प्लॉयमेंट म्हणा, तांकां कशी तरी रोजंदारी दितलो, जावं तांकां कितें बिझनेस ओरिएंटेड वेगवेगळे आहा. फक्त गव्हर्मेंट जॉबूच दिलो म्हणून मेळना, बाकीच्यो गोश्टी आसा. कोणा कडेन कसले आतां सर्वांकश मूल्यांकन म्हणून जी शिक्षण पद्दती येयल्या त्या प्रमाणे कोणा कडेन कसली स्कील आहा ताका तेजी स्कील डेवलप करून ताका फुडें व्हरपाची कोणा कडेन तरी हें जाय. आनी ती हेरून म्हणजे ती नोटीस करून जो ताका सपोर्ट करतलो असो कॅन्डिडेट जाय न्ही. दूरदृश्टी आसलेलो बेश्टो असो चल मंत्री म्हण हें आसा, आपले कार्यकर्ते हें करून तें करून तशें नाका. बरो एक कॅन्डिडेट जाय जो निस्वार्थीपणान अशी कामां करतलो. सो आमी व्यक्ती पळोवन फुडें सरल्यार चड बरें. आतां तुमी व्यक्तिगत दुमे सर आहा न्हू, तो आतां आमची 7 म्हयने जाले कामां चालू आहा, गरिबांची कामां करीत आहा. म्हणजे प्रत्येक वाठारांत मये मतदारसंघाच्या प्रत्येक ग्रामपंचायतीन ताचें कार्य जाल्लें आसा. आमच्या वाड्यार सुद्धा काम चालू आहा. की हांव सोना गांवकार, आमचे अर्योचो मावळंगेचे सांगता सर. हांव म्हणजे बुधवार दीस तेची ती वाऱ्यान तेची ती घरांतले पळय तेचे हे पद ते सगळे मोडून पोंदा पडले. आनी प्रेस्तारान म्हाका फोन केलो की अशें आसा म्हणून. म्हाका अशें दिसलें की मदत करपी असो एक मनीस आसा की सद्गुरूबाई नुमे. फोन केलो, तेणी येवपूच ना थंय पळोवपाक सुद्दां. फोन केलो आनी ताची मदत पावली, सारकी मदत पावली. तुमी पळोवं शकता वचून तेचें घर. म्हाज्या कडेन फोटो आसा तेचे, अर्जुन गांवकर तेचें घर. आनी न्हू तेचे सगळे पडलेले सारके. आनी ती भुरगीं धाकटी कितें आसली. आनी मागीर फक्त सांगलें हांवें आनी फोटो धाडले. तेणी सांगलें कांयच टेन्शन घेवं नाका. सकाळीं तेणी शुक्रार दीस आपले मनीस थंय धाडून तेणी सगळे 2 दिसांनी कशें अरेंज, काल तेजें फिनीश काम. सो अशा क्वॉलिटीचो लोकप्रतिनिधी तुमकां जाय आसलो? जाय आमकां. म्हणजे कितें आहा, तेणी हें पळोवना तो कोण कितें अशें कितेंच ना. आनी तेच्या घरा वचचें पडना.
एक हांवें फोन केलो की बाई सर अशें अशें जालें म्हणून कांयच नाका आपणाक फोटो धाड म्हणपा लागलो कितें जाला तो तेणी मागे कोणाक बाबड्यांक अरेंज करून कितें खंय काम आशिल्लें या तेच्या घरान सगळें उदक येयल्लें न्हू तुमी खरें पळोवंक शकता तेचें परतून आमचे कुडचें हांव कुडचिऱ्यान आमच्या सायटीचे आमी खूब जाणांक दाखयल्लें तेचें घर की कोणीच हेल्प करून हांवें पळय शकर भाई आसा तेणी तेचें काम घेतलां तेणी आनी तेचें आतां काम जाल्लें आसा आनी ती जाणटी कोणूच ना आनी आमची 2-4 कामां तेणी कुडचिऱ्यान करविडो बायलांची जेंची गरज आसा तो पर्यंत कोण थंय पावूं ना एक जॉब ना पूण एक कामां तरी आसा ती करून दिल्ली आसा आनी ही तुमकां गजाल सांगता न्हू ब्रेस्तार फोन केलो शुक्रार शेनवार काल तेचें फिनीश तुमी खरें पळोवंक शकता तुमकां फोटो दाखयता कशें जाल्लें घर आनी तेणी एका येवं ना कितें ना फक्त फोनार तेणी आपलें काम केलें येस तुम्ही हाडाचे शेतकरी आणि हांवें पळयल्या की फाटीं हांव स्वता सुद्दां आयिल्लो की खुबश्यो समस्या तुमकां शेतकरी भाव म्हणून आसले आनी तुमकां कल्टिवेशन हाका ताका मशीन जाय आसलें त्या वेळार तेन्ना तुमकां कशा तरेन धुमेन म्हटल्यार आमी आयकता आमी पळयता की ताणें फुडें सरोन तुमकां आमकां तेणी हातभार लायलेलो आहा आनी सारें म्हूण बी म्हूण हे आमकां तो बारीक मोठे पळयना आतां कशें हे पार्टीचो तो पार्टीचो तो पळयना मेन म्हणजे कितें ते सगळे लोक आपले सगळे लोक तो आमकां वयल्यान सांगता शेतां करा आनी सगळे हेरींग आमकां मायन भरलेल्या गेल्लेल्या म्हटल्यार आमची जी सगळी शेतां ती आमची 75% शेतां आहा आतां सद्या 50% लोक शेतां करता आनी ताका लागून भाईक खरोखर तो सांगता आमकां मिरसांगो घाला नाल्यार आनीक कितें करा कितें तरी करा रे कितें करा आपूण तुमकां हेल्प करता म्हणून आमकां ताका फुडें सर म्हणून सांगचो पडलो न्हू म्हणजे सरळ अशें म्हणूं येता की ताज्या भितर नेतृत्व क्वॉलिटी आसा कित्याक मनशाच्या चेहऱ्या वचून आनी हेच्या वचूनच करता व्यक्ती वचून करता तो बारीक घेवन बसना नाल्यार आपूण हांगा हेका आश्वासन दिलें काय ना तो स्वताहून आपूण आश्वासन दिता आनी तें काम करून दाखयता म्हणून तो आमकां जाय आनी म्हाका सांग तुमी मतदारांक कितें आव्हान करूंक सोदता आतां तुमच्या मार्फत म्हणजे कितें पाठिंबा दिवप तेका लोकांनी सगळ्यांनी आमकां पाठिंबा दिवंक कित्याक तशेंच आमचे जे शेतकरी परत आमचे कोण आहा आनी तो सुद्दां सांगता आरे तुमच्या हांगा गांवांत एक तरी कसली तरी फॅक्टरी येवंक जायी अशें तेचें म्हणणें आहा जे अनएप्लाय खूब आहात ना कसलो तरी धंदो करा आपूण तुमकां सपोर्ट करता कसलो तरी करा आपूण सपोर्ट करता असोय तो सांगता ह्या मतदारसंघात जवळजवळ 7 पंचायती आहात 7 पंचायती शेतकरी वर्ग आसा त्या शेतकरी वर्गांक जे अजून पासून घेवंक ना तांकां कितें आव्हान करता तूं दुमे मार्फत तुम्ही तो आमकां सगळो दिता न्हू तो सपोर्ट करता म्हणटा न्हू आपूण तेच सांग मरे तूं म्हणजे अशें एखादें मशीन जाय नाल्यार आतां लुवपाचें मशीन आहा तें आमी सगळ्याक भागयताले न्हू आमकांच न्हू ते आमकां मया पंचायतीकूच न्हू सगळ्या पंचायती मय मतदारसंघाच्या ग्रामपंचायती सगळ्याक सगळ्यांक फक्त तुमकां संपर्क आमकां संपर्क करून आमी सगळ्यांक भागयताले तुमचो मोबायल कितें आसा आमचे सगळे नंबर बी आहा सगळे आमचे भाई आहा तेच्या कडेन सगळे हे केल्ले आहा येस तुमी कितें सांगूंक सोदता आमी म्हण सरा कडेन पावली अशें शेताच्याच कामाक लागून तुमचें नांव सांग पयलीं म्हाजें नांव श्रेया फाळकर आनी आमी बीन अशीच पावली की आमकां शेतान खूब म्हणजे जेन्ना आमचें शेत लुवपाचें आसलें त्या टायमार आमकां खूब म्हणजे मशिनाचो आमकां खूब प्रॉब्लम जाल्लो तेन्ना आमी सराक सांगलें की आमकां मातशें हार्वेस्टिंगाचें मशीन जाय आसलें कारण तें एवेलेबल नासलें सरांनी ते कशें एवेलेबल केले की म्हणजे खूब त्रास जाले तांकां ते हाडटा म्हणसर रातचे 11:30 वरांचेर ते मशीन घेवन आमचे कडेन पावले आनी जे मनीस तेंच्यांनी हाडले ते सगळो आनी जेन्ना आमचें तें भात कल्टिवेशन जालें तेन्ना सरांनी आमचे 1 रुपया घेयनासतना निस्वार्थीपणान तेंच्यांनी आमची मदत केली आनी तेन्नाच आमी सराक सांगलें की आमकां शेता खातीर सर एक पावर टिलर जाय म्हणून आनी सरांनी फाटलो फुडलो विचार न करता चल दिवया तुमकां अशें म्हणून तेंच्यांनी आमकां तो पावर टिलर सुद्दां दिलो स्वताचे पयशे खर्च करून आमकां एक दिलो परत मया तेंकां एक दिलो 2 पावर टिलर दिल्ले आसा आमकां आनी परत आतां सराक अशें दिसून येयलें की हे गरीब शेतकार इतले त्रास काडटा जाल्यार तेंकां मशीन कित्याक मेळना म्हणून तेन्ना सराच्या मनान विचार आयलो की आमी एक हार्वेस्टिंग मशीन घेवया म्हणटकूच सरान आनी टायम करूंक ना कारण तेजेर सुद्दां सराचो विचार जालो आनी आतां ते आमकां ते हार्वेस्टिंग मशीन सुद्दां शेतकारा खातीर घेवन दितले अश्यो खुबश्यो गजाली तेंच्यांनी केल्या
म्हणजे म्हाका तरी अशें दिसता की सरान आमच्या गरीब जे अशे सर्वसामान्य लोकां खातीर जे हेल्प करता त्या खातीर आमची अशी इच्छा आसा की तेंच्यांनी ह्या इलेक्शनाक उबे रावचे आनी फुडें येवचे मये मतदारसंघात फुडें येवचे कारण आमचो तांकां पाठिंबो आसा. तशेंच हांवें प्रसार माध्यमांतून पळयलें की देवदर्शनूय खुबशे हय हय जाला देवदर्शनूय जाला पूण ते आमच्या हितून न्हू मयम आमच्या वाड्यार अजून जावंक ना पण ते चालू आसा ते हय. तुम्ही कितें सांगूंक सोदता तुमी आनी तुमीचें कार्य पयलें नांव सध्या जे सांगा. नांव तरेन चालू सांगा. आसा. माझे नाव रमेश मायणकर. तुम्ही खंयसरले? आम्ही मये गावचे. आम्ही साधारणशे एप्रील म्हयन्यानसून आम्ही दुमे सरांक वळखता. आमची शेतां साधारणशी पिड्ड्यार जावपाक पावलेली हार्वेस्टर नासल्या कारणान आमी वांयगणे शेत करता आनी ती शेतां पिड्ड्यार जातली ह्याच्या भयानूच आमकां कोणी तरी दुमे फावंडेशन कडेन येले आनी तेंचे कडसून आमी ते हार्वेस्टर मशीन तेंच्यांनी अवेलेबल करून आमकां दिलें आनी तेंच्यांनी आमकां ते आमची शेतां भातां सगळीं फ्री ऑफ कॉस्ट एक पयसो न घेता फ्री ऑफ कॉस्ट तेंच्यांनी आमकां करून दिलें. सांगपाचें तात्पर्य इतकेंच आसा की दुमे फावंडेशनाचे सर्वे सर्वा श्री सद्गुरू दुमे जी आसा ते इतके ब्रिलियंट मनीस आसा ते आपल्या धन्या बरोबर समाजकार्यानूय खूब जोखून घेतलेले आसा. तेंचे समाजकार्य इतके सुंदर आसा की ते लोकां बद्दल खंयच्या मनशा खंयचोय मनीस तेजे कडेन पावो आपणाक मदत कर म्हणून जाल्यार त्या लोकांक ते मदत करपाक सदीत फुडें आसता. आयज मयी मतदारसंघात इतकी तेंच्यांनी कामां केल्या साधारणशी 50-60 कामां आत्तां तेंच्यांनी ऑलरेडी कंप्लीट करून दिल्ली आसा. त्याच बरोबर ऑनगोईंग जी कामां आसा ती 50-60 आनीक आसा आनी तरी प्रपोजल आनीक येयल्ले आसा आनी ते स्वता आपल्या स्वताच्या पयशांनी ही सगळीं कामां करून घेवप चालू आसा. आमी म्हणटा की तेंच्यांनी राजकारणान येवचें. खरेंच तेंच्यांनी राजकारणान येवचें इतक्याच कारणाक लागून की जेन्ना राजकारणाचो आनी समाजकारणाचो मिलाप एक जातलो तेन्नाच खरो व्यक्ती जो कोणूय आसूं तो खरोच आपले काम करून त्या मतदारसंघाचे लोकांक बरी फॅसिलिटी मेळोवन दितलो आनी त्या बरोबर लोकांचें कल्याण करतलो अशें म्हाका दिसता. सो तुमचो सगळ्यांचो ताका फूल पाठिंबो आसा आनी तेंच्यांनी म्हाजी इच्छा आसा आनी आमच्या सगळ्यांची इच्छा आसा की तेंच्यांनी हे फावटीक 2027च्या इलेक्शनाक तेंच्यांनी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करचें. मागीर ते खंयचे पार्टी जातले जावं कितें आसतलें तो फुडलो प्रश्न आसा पूण तेंच्यांनी कॉन्टेस्ट करचें अशी आमची प्राथमीक इच्छा आसा. कारण अशें नेतृत्व मेळपाक खूब मुश्कील जाल्लें आसा. आमी पळयता स्वताचे पयशे म्हणून अशी कोण कामां करता. हांव म्हणटा आमदार जाता मंत्री जाता सगळ्यांनी चिंतूंक जाय की सरकार दरबारी कितकोसोच फंड आसता कोणूच खंय युटिलायज केलो वचना. एक समाज सेवक जर युटिलायज करता स्वताचो पयसो जाल्यार तुमी कित्याक करिनात. तुमचे कडेन तुमचो पयसो स्वताचो म्हणू नाका म्हणटा आमी म्हणटा की सरकार दरबारचो पयसो मोडात लोकांक बऱ्यो फॅसिलिटी दियात. आयज शेतकारी इतके बेजार प्रत्येकान सांगलेलें शेता बद्दल. हांव एक मातशें तुमकां सांगूंक सोदता. शेतां अक्षरशः लास्ट इयर तुमी पयले आसतले मिडियान सगळे ते रिकॉर्डिंग केल्लें आसतलें. शेतां अक्षरशः उदकान भरलेलीं जाल्यार तेंच्यांनी सादी बारीकशी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाकसून बारीकशी कितें तरी एक स्कीम तयार केली आनी ते एक 4 रुपया स्क्वेअर मिटर कितें तरी दिले प्रत्येकाक आनी तेंचे तोंडां सोंपोवन उडयली. 25-30 हजार मोडून जेन्ना एक शेतकरी आपले शेत उबें करता आनी ते कंप्लीट पिड्ड्यार जाता तेन्ना तेंचे कडेन कितें खावपाचें तेंच्यांनी आनी कितें वर्सभर तेंच्यांनी कशें जगपाचें हो मोठो प्रश्न आसता तेंच्या मुखार. आमी शेतकारां बद्दल खंयचेच सरकार आयज मेरेन शेतकारां बद्दल गंभीर ना. प्रत्येक जाण हेंच सांगूंक सोदता की चला ऑफिसरांक सांगता ते चला शेतान चला हें करा तें करा लोकांक हें दाखया तें दाखया फक्त कागदोपत्री हे सगळे घोडे आनी नथींग. ते कोणूच एक सुद्दां गोष्ट करिना. सध्या आमदाराचे सध्याचो रुलींग आमदार तेजे खुशी ना लोक. आमदाराचें सांगपाचें म्हणजे कितें आसा त्या आमदाराचेर उलोवपाची म्हाका गरज ना पूण सांगूंक सोदता की आमदार कमी पडटा इतकेंच सांगता. तेजी जबाबदारी आसली की शेतकऱ्यांक मदत करपाची. जी धुमे फावंडेशन हेंच्यांनी आयज जी मदत केल्या ते पावर टिलर दिवं जावं हार्वेस्टर मशीन दिवं जावं धान्य दिवं जावं सारें दिवं
ह्यो सगल्यो गोष्टी तेणी करपाची जबाबदारी असली. हे धुमे फावंडेशनाक नाविलाजान करचें पडलां आनी आमकां तांकां मुद्दाम आपोवन हाडचें पडलें इतक्याकूच लागून की अक्षरशः आमदार वो सबसेल फेल आसा मये मतदारसंघात. म्हाका सांग दुमे इच्छूक आसा न्हू रावपाक? इच्छूक आसा काय कितें आमी अजून तांकां विचारूंक ना, पूण आमच्या मनाक दिसता की तेंच्यांनी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करचें अशी आमची मागणी आसा. कारण ते समाजकार्य इतकें करता. जर समाजकार्य करून इतके पयशे मोडून लाखांनी आनी कोट्यांनी रुपया तेंच्यांनी आत्ताचे घडीक मोडलेले आसा. जर ते इतके मोडूं शकता जाल्यार राजकारणान येवन राजकारणाचो आनी समाजकारणाचो जेन्ना मिलाप जातलो तेन्ना ताका आमच्या मये मतदारसंघाचो उद्धार जातलो अशें म्हाका सांगपाचें आसा. थँक्यू देव बरें करूं. गोवा Thank you. रिपब्लीक लायव्ह 24 तास.